मोगाचे न्हू एक कुटुंब जावन बवतसो संभ्रम आचरण करूंक एकवरिस्तच्या मेजा बोवरी आमी सांगता जमल्या. आज आमी देवीक काकुळतीचें फेस्त आचरण करता. आयची देवस्तुती सोम्या जेजूचेर संपूर्ण बावर दवरून देवाची काकुळत अनुभव करूंक उलो दिता. एकवरिस्त देवाची काकुळत अनुभव करचो पवित्र साक्रामेंत. आमचे दिसपट्टे जिणेन देवाची काकुळत आमी बगूंक गरज आसची कृपा ह्या मिसा वेळार आमी मागया. सोम्याच्या नावार याजकाचो वेळ जमल्या. ताच्या कुर्सा पयनार ह्या भोवी जेवणार भक्तीन वांटो घेता. जेजू आमच्या सोम्याच्या नावार याजकाचो वेळ बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. शांती तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. म्हज्या भोवमोगाच्या
भावांनो आनी भयणींनो, देवाच्या काकुळतीचो आयतार, देवाच्या काकुळतीचे फेस्त चलोवच्याक आमी हांगासर आसाव. आदल्या वर्सा म्हाका हांगाच्या वडिलान सुपिरियरान फादर मेल्विनान मिसाचें बलिदान हांगासर फेस्ताचें भेटोवंक आपणें दिल्लें. पूण कोरोना त्या पिड्या वरवीं पुरो लॉकडावन जालें आनी फेस्त आचरण करूंक जालें ना. देखून ह्या वर्सा परतून फादर मेल्वीन येवन म्हाका ह्या मिसाचें बलिदान भेटोवंक आपणें दिलां. देखून हांव हांगासर आसां. फादर मेल्विनाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. देवाची काकुळट ही जावन आसा. एक वर्स ना जाल्यार अनेक वर्सां म्हणी देव आमकां अवकाश करून दिता म्हणलें आमी समजोवचें. आनी हें मिसाचें बलिदान देवाक आमी भेटयता आसतना देवाची काकुळट आमी चड आनी चड आमच्या जिणेंत अनुभव करूंक आनी आमी काकुळटीची मुखामळां जावंक देवा कडेन आदारण करपा मागया. हें मिसाचें बलिदान भावांनो भयणींनो आमी फोव रान भेटोवच्या खातीर आमचीं पातकां वळखून देवाची काकुळट आनी बक्षाणें मागया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून म्हगे सदांच जावकार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सरीसपरा देवा लागीं विनाती करा म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
महिमेवंतांनी मोगाळ बापा पुनर्जिवंत जावन जेजून संवसाराचेर जैत वेले आनी आमकां तुजी भुरगीं करून त्या आपल्या जैतांत वांटो दिलो. ह्या देण्या खातीर संतोश भरीत काळजान आमी तुका दिनवासतांव. जिखलेलें जैत आमचे जिणेंत तीर जावच्याक आनी पातक काडून आमकां दिल्ली शांती आमच्या काळजांनी आमी सांबाळच्याक तुज्या आज्ञांच्या मार्गार आमकां चलोवन व्हर म्हूण आमी मागतांव. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवर चलयता सासनाच्या सासना. धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतलें वचप. भावार्थ्याचो तो मेळ एक काळजाचो आनी एक मनाचो जाल्लो. तांचे मदें कोणूच खंयचीय वस्त आपणाची म्हूण लेखी नासलो. कित्याक सर वस्तू ती एकामेका वांटून घेतली. धर्मदूत वर समर्थेन जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणाक साक्ष दिवन आसले आनी लोक तांकां वर्त्या मनान लेखतलो. तांचे मदें गरजेवंत म्हणलो कोणीय नासलो. भुंयबाट आनी गरदार आशिल्लीं आपणाचें पुरो विकून मेळ्ळलो दुडू हाडून धर्मदूताच्या पांयां सशी दवरतली. आनी धर्मदूत खरी एकल्याक तांचे तांचे गरजे तेकीत तो वांटतले. देवाचें उतर हें. Solo partilham serviço por devam, Zalha tu chuvano, o cacho. Solo partilham serviço por devam, Zalha tu chuvano, o cacho. Chuvato volkunde mugala deva, tuji marok da kundi dayala baba. Chuvato volkundi mugala deva, tuji maruk dakundi dayala baba. Sitawatin solon vor shikai tu maka, jin moche tarok sam sambal dharmaka. Solo partilham serviço por devam, Zalha tu chuvano, o cacho. Service pora ughdas kar तुझे उदार पाहून विसर नाका तू सोमो तुझी दयाळा. Serviço pura ughdas कर तुझे उदार पाहून विसर नाका तू सोमो तुझी दयाळा. हांवें गेल्ली पातकासर दयेन तूं बोगोस तुझ्या मोगासरी
सांजुवांच्या पहिल्या पत्रांतल्या वासाप. बाबा भयणीनो, जेजूक क्रिस्त म्हूण वळखता तो हर एकलो देवाचो भुरगो. जो कोण बापायचो मोग करता तो भुरग्यांचोय मोग करता. देवाचो मोग करतना आनी ताचे उपादेश पाळतना आमी ताच्या भुरग्यांचोय मोग करता म्हूण रुजवात दिता. देवाचो मोग करचो म्हळ्यार ताचे उपादेश पाळचे. ताचे उपादेश तितले कठीण न्हय, कित्याक देवाचे भुरगे सकळ संवसाराचेर जैत व्हरतात. संवसाराचेर जैत म्हळ्यार आमचो भावार्थ. जेजू देवाचो पूत म्हूण सत मानता तो शिवाय हेर कोण संवसाराचेर जैत व्हरूंक सकात? हो, तो उदका आनी रक्ता उदेशी आयलोलो जेजू क्रिस्त. उदका उदेशी मात्र न्हय, बगार उदका आनी रक्ता उदेशी आयलोलो. देवाचें उतार हें. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जुआं फर्मणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. सौम्या जेजू जिवन जाल्ल्या त्या साईतरा सांजेर जुदेवांच्या बियान शीस दारां दांपोवन भितर एकठांय जावन आसले. तवळ जेजू तांचे मदेगात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. इतलें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपलें कडवळ दाखयलें. सुम्याक देखतस शीस संतोशान भरले. परत्यान जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडलां तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचेर श्वास सोडलो आनी म्हळें, घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाची पातकां तुमी बक्षितात तीं बक्षतलीं, जांची पातकां तुमी बक्षिनात तीं बक्षाची नात. 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटा तो तोमास जेजू आयिल्ल्या त्या वेळार तांचे सांगाता नातलोलो. आमी सोम्याक पळयलो म्हणून हेरां शिसांनी ताका सांगलें. पूण तोमासान तांकां जाप दिली, ताच्या हातांचेर आसलेली किळ्यांचें गुर्त हांवें देखलें शिवाय आनी त्या किळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळांत म्हजो हात हांवें घाल्ल्या शिवाय हांव सतमनसो ना. 8 दीस उतारले. शीज परत्यान घरा भितर आसले. तोमासी तांचे सांगात आसलो. दारां दांपोवन आसलीं तरी जेजू येवन तांचे मदेगात रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो.
उपरांत थोमासाक ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय, तुजो हात मुखार हाडन म्हज्या कडवळांत घाल. बेविश्वासी जाय नाका, बगार सतमान. तवळ तोमासान म्हळें, म्हज्या सुमया, म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलें देखून तूं सतमंताय न्हय, पळयनासतना सतमंतात ते कितले भागी. जेजून केल्ली आनी शिसांनी देखिल्ली आसार्यां आनी जायतीं आसात, ती ह्या पुस्तकांत बरोवनात, पूण हांगा बरयलेल्या आसार्यांचो शेवट हो, जेजूस क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण तुमी सतमनी जय, अशें सतमानून ताच्या नांवान तुमी सस्नीक जिवीत जोडूंक जाय. देवाचें उतर हें म्हज्या भोवमोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, देवाच्या काकुळतीचें फेस्त हांगासर आचरण करूंक आमी सांगाता मेळ्ळ्या. आमचो पापसाहेब देवाच्या काकुळती विशांत जायतें ताणें बरयलां, जायतें तो उलयला. एक फावटी तो एका प्रायवंताच्या आश्रमाची भेट करूंक गेल्लो खंय. थंयसर एका प्रायवंत स्त्रिये कडेन ताणें विचारलें, देवाच्या काकुळती विशांत तूं कितें जाणाय, कितें समजताय? तेणें तक्षण जाप दिवन म्हळें की जर तर देवाची काकुळट नातल्ली, तुमी आनी हांव जिवंत आसतना हांव केदाळा मरोन वेतें आसलें हांव. अशें तिणें जाप दिली पापसाहेबाच्या सावालाक. तेवूय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, देवाची काकुळट आमकां नातली जाल्यार आमी हांगासर आसतना हांव. देवाची काकुळट ताचो मोग आमकां हर एका घडये आमकां तो सांबाळटा, आमकां तो चलयता, आनी देखून आमी जिवंत आसा म्हणलें आमी एक सत मानून खंडीत घेयचें. देवाची काकुळट आमच्या जिणेंत आमी चड आनी चड भोगीचे, ताचो अनुभव आमी जोडीचे म्हणून आमच्या पापसाहेबान, पापा फ्रांसिसान 2015 इसवेंत डिसेंबराच्या 8 तारखेर एक वर्सूच काकुळटीचें वर्स जावन ताणें परगट केल्लें हें आमी जाणाव. मिसेरिकॉर्दिया उल्तुस म्हणल्या नांवाखाल काकुळटीचें मुखामळ हें देवाचें मुखामळ सोम्यान तें आमकां दाखोवन दिल्लें. आनी त्या पापसाहेबाच्या त्या विश्वपत्रांत ताची आशा ताणें उचारली, देवाच्या मुखामळाचो अनुभव, काकुळटीचो अनुभव आमच्या जिणेंत आमी जोडीचे. मात्र न्ही, हो अनुभव जोडिल्ले आमी हेरांक आमी तसली मुखामळां जायचे, देवाच्या काकुळटीची मुखामळां आमी जायचे म्हणून पापसाहेबान त्या पत्रा मुखांतर, विश्वपत्रा मुखांतर आमकां सगळ्या संवसाराक कळयल्लें तें आमी जाणाव, आमी आयकलां, आनी त्या प्रमाणे आमी जिवंक प्रयत्न करूंक आसा. आनी अशें जेजूची काकुळट आमी चड आनी चड आमच्या जिणेंत बघून हेरांक ती दाखोवंक आसा म्हणलें आज तुमच्या उडासाक हांव वाडटां. देव काकुळदार आमच्या बरी तो न्हय. आमकां कोणी दुखयल्यार ताका पाटी आमी दुखयता, आमकां मारल्यार पाटी मारूंक आमी पळयता. अशें मनशाचें सैम, पूण देवाचें सैम तें न्ही. देव आमच्या बरी न्हय. आमी देवाक पातकान दुखयता,
देखून ताका शिक्षा फावो म्हूण आमकां शिक्षा तो दिना, पूण तो ताची काकूळट आमकां दाखयता, आमकां तो बक्षिता आनी आमचो तो मोग करता. हे देवाचो सैम, मनशाच्या सैमा बरी तें न्हय. देवान आमचे थंय इतलो मोग दाखयला, काकूळटीन बरलो तो जावन आसा. देखून किर्तन म्हणटा देव दयाळ आनी मोगाळ, काकूळटीन बरलोलो, राग करूंक सवकास, बोगसूंक केदाळे तयार. हें किर्तनांत देवा विशांत आमी समजता. देव आमचो मोग करता आनी हें आमी आमच्या हर एक आमच्या जिणेंत केदाळे आनी अनुभव करता. बापसाहेबाचें तें ताणें दिल्लें तें वर्स, त्या वर्सांत आमी देवाची काकूळट आनी प्रत्येक तरान बोगसणें आमी जोडूंक आमी प्रयत्न केला. खंडीत देवाचें नांव कितें? बापसाहेब विचारता. भाव भयणीनो, देवाक आमी मस्त नांवांनी आपयता न्ही. तो बरो, उद्दार, आमचो मोग करचो, आमकां सांबाळचो, आमकां तो बिलकुल सोड घालिना, अशें साबार नांवांनी देवाक आमी आपयता. पूण बापसाहेब म्हणटा देवाक एक नांव फिट्ट, खरें, आनी तें जावन आसा गॉड इज मर्सी. देव जावन आसा काकूळट, काकूळदार. तें नांव देवाक खंडीत सजल्लें आनी त्या नांवांत उरलीं नांवां आटापून आसात. देव जावन आसा काकूळट, काकूळदार. आनी ही काकूळट तो आमकां चड आनी चड दाखोवनूच आसा म्हणल्यार आमी जाणा. पवित्र पुस्तकांत पोरण्या सोल्ल्यांत 290 पुटी देवाच्या काकूळटी विशांत उल्लेख केला जाल्यार नव्या सोल्ल्यांत 70 पुटी देवाच्या काकूळटीचो उल्लेख आसा. तशें देवान पोरण्या सोल्ल्यांत ताच्या परजेक, इस्रायल परजेक कशें चलयलें, कितलो तो काकूळदार, कितलो तो मोगाळ, कितलो तो उद्दार, आमी त्या इस्रायल परजेच्या चरित्रेन आमी पळयता. एका आवय बरी त्या लोकांचो ताणें मोग केलो, ताच्या लोकांचो ताणें मोग केलो. तांकां सुडका दिवच्या खातीर खरगां वयर खरगां धाडन, परव्या रायाच्या गुलामपणांत आसल्यांक ताणें सोडयलें. ताची काकूळट तितली वर्ती. आनी अरण्यान 40 वर्सां तांच्या सांगाता तो आशिल्लो. एक उजवाडाचो खांबो जावन रातीक आनी मोडाचो खांबो जावन दिसाक म्हज्या लोकांक कश्ट जायनाये म्हणलो ताचो हुस्को ताच्या लोकांतय ताणें दाखयल्लो. आमी इस्रायल परजेच्या चरित्रेन वाचता. पोरण्या सोल्ल्यांत प्रवाद्या मुखांत्र ताणें लोकांक, पथकांत आशिल्ल्या लोकांक जागयलां. निनेवे शाराक जोनास प्रवादीक धाडिल्लें तें आमी बरें करून जाणा. 40 दीस मात उरल्यात म्हणलो जोना प्रवादी तांकां. तुमी नासतल्यात, देवाचो राग तुमचेर बेसतलो म्हणल्यार तांणी पथकांची दूख जाल्ली जिणी बदलली आनी अशें देवाची काकूळट ताणें जोडली. प्रवाद्या मुखांत्र देवाची काकूळट ताणें शिकयल्या जाल्यार आमकां पळोवंक मेळटा. जाल्यार नव्या सोल्ल्यांत जेजू ताचो एकलोच जनीत पूत ह्या संवसारांत आयलो. तेंच देवाचें मुखामळ, काकूळटीचें मुखामळ तो हाडून आयलो आनी ताणें ताच्या जिणेंत, ताच्या कामांत, ताच्या वावरांत, ताच्या शिकवण्यांत तेंच ताणें लोकांक शिकयलें आनी दाखयलें. तें आमी पळयता. जेजू ताच्या परगट जिणेंत ताच्या बोवारी सर तराचो लोक, पथकी, पिडेस्त, देंवचार लागिल्ले आनी अशें एकानी एका रोगांत आशिल्ले ताच्या बोवारी आसताले. आनी हर एकल्याच्या माथ्यार तो हात दवरतालो, तांचे कडेन मोगान तो उलयतालो, तांकां जो सुरका समाधान दिवन धाडटालो. जेजूची ही 3 वर्सांची जिणी तशी काकूळटीन भरलेली. आनी काकूळट बापाची
ताच्या मुखांतर ताणें उगडापी केली. आमी तें नव्या सोल्यांत ते वांजेलांत आमी तें वाचता. भावानो भयणीनो, देवाच्या काकुळटीचो अनुभव आमकां चड आनी चड जाल्यार मात्र आमी आमच्या जिणेंत तें आमी जिवंक प्रयत्न करूंक जाता. सांत पावल म्हणटा एफेसकारांक बरोवन, आमचो देव काकुळटेन भरलोलो. देवाक आनी ताची काकुळट संततीतावन संतते पर्यंत बाळटा. सांत पावल काकुळटी विशयान देवाच्या तशें बरयता जाल्यार आमी सांत लुकाच्या वांजेलांत देवाक भियोवन चलतल्यांक ताची काकुळट केदाळे तयार आसा म्हणून. जेजू आमच्या ह्या संवसारांत ताच्या परगजिण्यांत बापाचे काकुळटीचें मुखामळ भरपूर ताणें ताच्या सेवे मुखांत ताच्या शिकोवणे मुखांत दाखयलें. 3 वोपारी देवाच्या काकुळटी विशांत. एक चुकोवन गेल्लो बोकरो, दुसरें भायर पडिल्लें नाणें आनी तिसरें वेंचीक पुताची वोपार. ह्यो 3 वोपारी देवाच्या काकुळटी विशांत आनी बोक्साण्या विशांत भरपूर आमकां जेजून शिकयलें. चुकोवन गेल्ली शेळी, तो नवाय नोवांक गवळी सोडता आनी वेता. आमचो पापसाहेब त्या काकुळटीच्या वर्सा देवाचे काकुळटी विशांत उलोवन म्हणलो, प्रत्येक तरान त्या वेंचीक पुताच्या त्या वापारीत उल्लेख करतो. म्हणलो, वेंचीक पुताचो बापूय ताच्या पुताचो पूत केदाळा येता म्हणून राखोन रावुल्लो. पूण पापसाहेब म्हणटा, आमचो देव तो पातकी पाटी येता येवंक म्हूण राखोन रावना, ताच्या फाटल्यान वेता, तो सोदून वेता. कशें गवळी चुकल्या एका बोकऱ्याक सोदून गेलो, तशें देव आमचो बाप काकुळटीन भरलोलो पातक्यांक सोदूनच आसा. पातक्यांक सोदून येता, केदाळा ताका पाटी हाडयेत गे म्हणून पापसाहेबान देवाच्या काकुळटी विशांत उल्लेख करून सांगिल्लें तें हांवें तुमकां उडासा काडचो. पवित्र पुस्तकांत देवाची काकुळट आमी चड आनी चड बगूंक आमकां तवळ आमकां पापसाहेब पवित्र सभा उलो दिता. आमी देवाची काकुळट जोडीचे 2 वाटो पवित्र पुस्तकांतून आमकां दाखयल्यात. पयले आमी देवाचे काकुळट जोडूंक केदाळे तयार आसा जे ते पयलें शर्त. आमी पातकी म्हणलें आमी वळखचे आनी पातक सांडून जिणे बदलूंक आमी तयार आसा जे तें पयलें शर्त, ह्या पयली वाट. आनी दुसरें, आमी आमच्या पाटेन येरांक काकुळट दाखयचे. आमी काकुळटीची मनशां जायचे. जेजून एक वोपार दिल्ली, तुमी जाणात, एकलो बक्षूंक तयार नातुल्लो एकलो चाकर. एक धन्याची 10,000 तालेंतां बाकी आसलो एकलो चाकर. धनी ताका विचारता, तुका हांवें दिल्लें तें कुरप कुडल्या पाठीन दी म्हणून. तो वचून पांयां पडटा, म्हज्या कडेन कांय ना. ताका तो बक्षिता. 10,000 तालेंतां बाकी आसलो धनी ताका बक्षिता. पूण वो ताचे तावनूंक घेतलो 100 तालेंतां घेतलो आनी एक ताचो 6 नौकर. तो ताचे कडेन वता आनी म्हणटा, तुका हांवें दिल्लें तें रीण 100 तालेंतां कुडले पाटीन दी. आनी पाटी दिता म्हणसर ताका तो कश्टिता, जैलांत घालता. ही खबर धन्याक मेळ्ळी आनी तो म्हणालो, तूं नश्ट्या साकरा, तुजे तें उद्दार जालो, पूण तुका उद्दार जावंक जालें नांगी, आमी उद्दार जायचे म्हूण जेजून ह्या वोपारी मुखांत्र आमकां सांगलां. बक्षिया आनी तुमकां बोक्साणें मेळटलें. जेजून ही शिकोवण वांजेलांत दिल्ली आमी जाणाव. सा लोक हें उल्लेख करता.
आमच्या बापाचें मागणें आमी म्हणटा. ह्या मागण्यांत जशें आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस. आमी बोक्साणें मागता, आमी बक्षिता म्हूण बापाक आमी सांगता जाल्यार भावानो भयणीनो, आमी चड आनी चड ह्या वर्सा आनी हें फेस्त आमी करूंक हांगासर आयिल्ल्या वेळार हें आमी उडास दवरचें. आयचे पयल्या वाचपांत आमी आपोस्तलांच्या कृत्यांत एकामेकाक कशें भाव बांदवपणाच्या स्पिरितान लोक जियेतालो गे म्हणून ल्हानकचो समुदाय वाड्याच्या जमते वेळार हो आमी केदाळे उल्लेख करता. तुमी उल्लेख करता जायचे कशें आमी माया मोगान भाव बांदवपणाच्या स्पिरितान जियेचे आनी त्या दाळा आमचे थंय बक्षूंचो स्पिरिती थंयसर आसतलो आनी तो भोव चड गरज. आनी हेच्या वांजेलांत आमी आयकलें जेजू जिवंत क्रिस्त ताच्या शिसांक 11 जाणांक पयलें मेळ्ळो. तोमास नातुल्लो. तोमासान म्हळें शर्त घालें, हांव बिलकूल तुमी सांगिल्लें पातयें ना. हांवें पातयेचें जाल्यार ताच्या हाताच्या गायांत हांवें बोट घालीचें, ताच्या कडवळ्याच्या हातांत गायांत म्हजो हात घालीचें, त्या दाळा मात हांव पातयेतां. हें ताच्या शिसांक ताणें शिसां कडेन म्हणल्या वेळार जेजू परतून येता तोमासा खातीर. आनी आमी जाणा तें घडीत आयकलें. आनी त्या दाळ जेजू एक उतर म्हणालो, तुवें पळयलें देखून तोमासा तूं पातयलोय. पळय नासतना पातयेवचें तें कितलें बागी आमी ती जावन आसा. बाबा भयणीनो, आमी सोम्याक देखूंक ना, आमी पळोवंक ना, देखूंक ना तुका केदाळारी, पूण आमी तुजो मोग करता. तें गीत कुमगारच्या वेळार आमी गायता. आमी सोम्याक वळखता. आमचो भावार्थ आमकां तें शिकयता. आनी जेजूचें जिवनपण भावार्थाची बुन्याद. जेजू जिवन जाला म्हणून आमी पातयेता. जेजू आमच्या सवय आसा म्हणून आमी वळखता. आनी त्या जिवंत क्रिस्ताच्या सांगातपणांत आमी जिवंक आशेतना, आमी जियेतना जेजून आमकां दिवची ती शिकोवन बोक्साण्याची. आमी बोक्साणें केदाळे तें आमकां बापाचें बोक्साणें केदाळे आमकां तयार आसा. आमी तें जोडूंक आमी फाटीं सरचें नाका. मात्र न्ही, आमी त्याच जेजूच्या देवाच्या बापाच्या मुखामळाची ती पिंतुरां जावन आमी हेरांक काकुळट दाखोवया. आनी अशें त्या काकुळटीन आमी जिवंक शकतल्या. आनी काकुळटीच्या सोम्याक सांगात आमी जोडूंक आमकां साध्य जातलें. जेजू काकुळदार. आमी जेजूच्या त्या सिस्टर पौस्तिनान म्हणले बरी, जेजस आय ट्रस्ट इन यू. जेजूचेर आमी केदाळे पातयेवन आमी जियोया. आमेन. उबी रावा. आमच्या भावार्थाची उच्चारणी आमी आतां सांगाता करया. सदमंतान देवाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्याक, जो पवित्र आत्म्यावरी गर्भी सांबाळलो, ओंकार मोरयेंतावन जल्मलो, पोंस पिलाच्या काल ताणें कस सोंसलें, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका आनीक पिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेतरा देवा बापाच्या उज्याक बसला, तेन्ना जिवांच्या आनी मेल्ल्यांचे मनसुबे येतलो. म्हणटा पवित्र आत्म्याक, कॅथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतात, पातकाचें बोगसाणें, कुडीचें जेवणपण, सस्त्राचें जिवीत. आमी बाबानो भयणीनो, आमी देवाची भुरगीं. आमचो तो मोग करता, आमकां तो सांबाळटा आनी कितें आमकां जाय तें तो केदाळे दिवंक तयार आसा. तर ही पातयेंनी ताचेर दवरून आमच्यो गरजो आतां आमी बापाक सांगया. बापा, पयस सभेचे वडील आनी मुखेली जावनाच्या पाप साहिबाक, सर बिस्पांक,
याजकांक आनी धार्मिकांक वर्त्या मापान जेजूचो दैवी काकोळटीचो अनुभव जावं म्हूण मागता हांव. बापा, जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी तुजेर पत येवन लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर निस्वार्थपणे वावर करीशें तांची मोत उजवाडाय म्हूण मागता हांव. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. आमच्या फिरगसांनी मोग आनी एकवट वाडय. आमच्या वाड्या जमाता मारिफात आमचे फिरगजेक बरेपण जावं दी म्हूण मागता हांव. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. एकामेकाच्या सुखादुखांत आमी वांटली जावन जेजूचो अनुभव जोडूंक आनी तोच अनुभव हेरांकी दिवंक आमकां फावो करून मागता हांव. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. काकुलतीच्या बापा, मागता आमी आमच्या ह्या दैवीक रेतेर मंदिरा पासत हे पवित्रपणान आनी भक्तीपणान चलोवंक आमकां तूं शिकय. हे मंदिर चलोवन व्हरच्या आनी उबारिल्ल्या आमच्या कापुचीन याजकांचे देश विदेश आनी तांणी हात घेतिल्ले तुज्या सुवार्थेचो स्वाद कोणशा कोणशांनी विस्तारून दी. तांकां बऱ्या भलायकेन तूं सांबाळ. तशेंच मागता बापा, सर रितींनी निस्वार्थपणी उदार मनान सेवा दिवच्या कोर ग्रुपाच्या सांद्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं आशिर्वादीत कर. हांगासर आयिल्ल्या आनी येवच्या भक्तिकांनी तुज्या पुता जेजू मुखांत्र तुजी काकुळट भोगूंक आमकां प्रेरीत कर. ह्या मंदिर पवित्रपणान आनी मागण्यान ते उबारूंक क्रिस्ता जेजूचे मोन आमकां फावो कर म्हूण मागता. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. या येवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी एकठांय जाल्ल्या आमी जेजूतावन शांती समाधान जोडून सदांचे जिणेंत तें जियोंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. या मागण्या सोवे आमच्यो वैयक्तीक गरजो काळजांत तावनूच आमच्या बापाक आमी भेटोवया. मोगाळ बापा, तुजे काकुळटीचे मुखामळ आमी सदांच नियाळूंक आनी ती काकुळट आमच्या जिणेंत अनुभव करूंक आमकां बरें मोन दी. आमच्यो गरजो तोड्यो आमी हांगासर उच्चार सांगल्यात त्यो तूं स्विकार कर. पूण आमच्या काळजांत आसल्यो त्योय गरजो आमी काळजांत तावनूच भेटयल्यात त्योय तूं मानून घे. आमकां कितें गरज आसा आमच्या सदांच्या जिणेंत संतोशान समाधानेन माया मोगान तुजी आनी पेल्याची सेवा करून जियोंक आमकां गरजाची कृपा दी. ह्या मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवंक आयिल्ल्या सर तुज्या भक्तिकांक तुज्या भुरग्यांक दयाळायेन सांबाळ. तुजें बेसांव आमचेर वत आनी आमी तुज्या मोगाक सेवेन साक्ष दिवंक गरजाची कृपा आमकां दी. ही मागणी आमी तुका भेटयता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
आमचे मुळ्ळे आसा जी कितें आमची अदीक तुवेंच दिलें स्वास सेवचे वारें खावचें तेन्ना तुजेंच देणें धाबोटां जोरून व्हरून हाडलां सर्वस हें जिणें सोरो हाडून आयल्या फुलां फळां सोवेकांनी समर्पिता जेजू आमच्या सोम्या सगी भेटून दिता ताच्याच मासा रक्तान बदल म्हणून मागता सोम्या तुझ्या शेतांत वावरूंक आशेवन आसा जिने पयनार सेवा तुजी करूंक येता सोम्या तुझ्या शेतांत वावरूंक आशेवन आसा जिने पयनार सेवा तुजी करूंक येता दुबळ्या धाकट्या मोदे तुजे रूपने देखता देनी तुवें दिल्ली मोगां वांटून घेता कितेंच ना
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. हे तुमच्या अंतरातलें बलिदान आपल्या मनात आनी महिमेक आमच्या नेत्या पुरसुबेच्या देवा सर्वेस्वर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, आमी तुज्या आख्या कुटुंबाची देणी मैपसान मानून घेता. पवित्र स्नानांत आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां आनी सगळीं आमी तुका बाप म्हणून उलो करता. तर ह्या यज्ञा वरवीं आमा सोमेस्तांक तुज्या सासणाच्या सुखाक वांटो दी म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाकणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेचे किर्ती आनी वाकण निवडटा दाबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. तोच ती दुलोब निरापराधी शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. आपूण मरोन ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदेंती तावन अस्तम ते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक काशा पर्जा तूं जमयता साय. देखून बापा, कलतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पळोवन आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची.
त्या स्परीं जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगात. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतेलें. हें म्हज्या उडासाक करात. Bawartaso gut pergetuya. Sumya Jesu तुझे मरण आम्ही समरमताव, तुझे पुनर्जीवन कोण आम्ही परगडताव. तुझ्या येण्या सौम्या जेसू आम्ही बापा, आमचे सडवणे पसत तुज्या पुतान सोंसुल्ल्या कश्टा मरणाचो, ताच्या आनंद भरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसाव. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रगतान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर. आनी जेजू सोवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे मये बोब घेवन आमकां मरयेच्या बगेवन जुजे तुज्या पतीच्या, तुज्या बगेवन धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या, बगेवंत फावस्टीन, सान फ्रांसीस, सान क्लेर, संत आंतोनी, पाद्रे पियोच्या आनी समेस्त भक्त संगता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजान आमकां वांटो मेळ्ळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण पावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या सांकरां फ्रांसीस आमच्या भगवन बापाच्या, पिटर पाऊल सल्दान आमच्या गोळी बापाच्या संगता, पळय सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मनियारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारांत बारसुरे तुजे पळय सभेक भावार्थान आनी प्रितीमोगान तीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा, संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी ज्या इश्टगतीन ज्या संवसारांत अंतरलेल्या समेस्तांक मै पासान तुज्या राज्यान घे. ते आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दोशी जातेल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताच्या उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावोया. आमच्या बापा
परस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गेचें भाग आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवो शानात रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय शासनाच्या शासनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक आमी शांती दिवया. पळया हो जिवंत जाल्लो क्रिस्त आमचो सोमी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली सर्व सुभागी. म्हाका पावना तुज्या उदरस म्हाका बळायकी मेळटली. Zuc
खायलोय म्हज्या पातकां खातीर गुरसार मेलोय त्यागान मोगान जियो उलो दिलोय मोगा जिविताक साग जालोय तुजे खातीर तूं संवसार खायलो म्हज्या पातकां खातीर गुरसार मेलो त्यागान मोगांची उलो दिलो मोगा जिविताक
मुखार भेटले जिवीत तुझे तुका हांव विसरूंचो ना तुका हांव सांडिचो ना सदांच मोगान म्हाका पळय दवर म्हजे तुझे दोळे रावतून सोया मुझे संगी मागता सोम्या तुझे लागी सांगा तुझो सदांच लाभय भजिनी सार मोरू केली सोडवून फारी केले पातकाचे ऋण कष्टान वारा गीताय बुजवण देखून दिले तुकान जावन खाण वायटाची सांकळ तुट पडताना हातन उठ वाडता सो उजवाड फांकय तू बावासो अंकार जावना रावतून सोम्या मुझे संगी मागता सोम्या तुझे लागी सांगा तुझो सदांच लाभय भजिनी सोस्निका प्रार्थुया. प्रितीवोन बापा, आमची काळजां हे घडये संतोशान उमाळटात कित्याक नैस तुवें आमची पातकां बोगसून आमकां तुजी भुरगीं केलीं आनी तुजे शांतीन भरलीं. पूण जेजून परगट केल्लें व्हडांतलें व्हड भाग ह्या सर्गीच्या जेवणांत आमकां सगळ्यांक भोगूंक दिलाय. ताका पळयनासतना बावाटांत आमी ताचेर विश्वास दवरलो. ताच्या हातां पांयाच्या गायांनी बोट घालिनासतना आनी ताच्या कडवळांतल्या गायांत हात घालिनासतना आमचे खातीर मेल्ल्या आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या आमच्या सोडवणदाराक आमी घेतला म्हूण आमी वळखता. एकाच भावार्थान त्याच जेजूक घेतिल्ल्या आमा सोमेस्तांक पुर्विल्ल्या भावार्थां परी एका काळजाचें आनी एका मोनाचें कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सगळे आमी बसया मोगाचे न्हू. होगळाप जावं जेजू क्रिस्ताक आतां आनी सदां सर्वदां. मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक दैविक जेजूची अपुरबायेची संभ्रमीक परब मागता. देवाची काकूज सदांच तुमचे तो दाखोवन दी, कृपे देण्यानी तुमकां भरोवन दी. आयच्या दैविक काकूच्या फेस्ताक आमकां कुमक करून पिरचेंत आसात. ह्या पिरचेंत मान करूंक आमी आशेता. हो मान दिवंक आमचेत मोगाचे बिसायब गवळी बाप आमचे संगत आसात. अति मानातीक दोतोर लुईस पॉल्सज तुमी हो मान करीचे म्हणून हांव तुमच्या लागीं विनंती करता. हाचे पिरचें जावन आसात नेस्लेन प्रिन्सी मास्कारेनस आनी कुटुंब. पिरचें तुमी हांगा आसल्यार मुखार येवन मानाची वात घेवची. आविल कोयलो आनी कुटुंब. एडवर्ड डिसोजा,
वीरा मतायस, स्टॅनी वॉज आणि कुटुंब, जोझफ पायस, दीपक डिसोजा. तशेंच आमच्या संगता हर एका वेळा हर एका घडये म्हणल्यार बरी आमकां सेवा दिवन आसचे. सगळे आमचे प्रोग्रामा परबाय तरान हर एक ब्रॉडकास्टिंग करचे. रावीन आमच्या संगता आसा. रावीनानी हो आमचो मान घेवचे म्हणून हांव विनंती करता. मोगाचेनो आमकां भोव मोगाची गवळी बाब तांचे बिसायब जावन 25 वर्सां जाली. मेच्या 15 तारखेर 25 वर्सां जातात आनी ते भाग्य आमकां हांगा लाभला. कित्याक ते व्हरते मोगाचे आमच्या कापुजीन फ्रांतीक चड भोव मोगाचे. त्या देखून आयच्या दिसा तांकां उल्हास सोंगो आमी आसा हांगा. मानदीक बाप पॉल मेल्विन सोजो तांकां आमच्या सर्वांच्या नांवी कापुजीन प्रार्थने हांवें तशेंच मानदीक बाप पिटर सुप्रियान आनी दोगांनी आमच्या गोळी बापाक उल्हासोचे अपुरबायची सिल्वर जुबली 25 वर्सां तुमच्या एपिस्कोपेट गवळी बापांची आमच्या सर्व ताळयांच्या आवाजांनी तांकां आमी उल्हासूया. तशेंच आमचो एक मागण्याचो ल्हान सतुरो तुमच्या सांगाता. होगलाबजाम जेजू क्रिस्ताक आतां आनी सदां सर्वदां होगलाबजाम. जीजस आय ट्रस्ट इन यू. जेजू हांव तुजेर पाती येतां. ही उतरां कांतयिल्लें दैवी काकुळतीचें रुपणें आमकां ताचे लागीं व्हरता. दैवी काकुळतीच्या आयतारा तुमकां तुमच्या कुटुंबाच्या संद्यांक गांवांत परगांवांत आशिल्ल्यांक आमी कापुचीन फ्राद दैवी काकुळतीचें फेस्त बागी फेस्त मागता. दैवी काकुळत सुम्य जेजू मारिफात तुमकां राखोवन दी सांबाळून दी तुमकां आनी ह्या संवसाराक गूण करून दी म्हणलें आमचें मागणें. व्हड संतोशान आज आमी देव बरें करूं म्हणटा. अदीक दोतोर लुईस पॉल सोज मंगळूरच्या निवृत्त गवळी बापाक आयच्या दिसा येवक्रिस्ताचें बलिदान भेटोवन तांच्या सरमावा वेळार देवाची काकुळत नातल्ले तर कितें जातें म्हणून सवाल केलें. देवाची काकुळ नातल्लें तर आमकां कितें जातें तें आमकां कळीत आसा. आनी ती देवाची काकुळत आपणावंक आमी सदांच तयार आसूंक जाय. तशेंच आमी हर एकल्यांनी काकुळतीचे हातेर जावंक जाय म्हणलो एक भोव व्हरतो संदेश दिला. गवळी बापानो तुमकां परत देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या वावरांत तुमच्या सेवेंत तुमच्या मिसावांत सर्व बरें मागून बरी भलायकी तुमकां मागता. ह्या प्राजीत काळार मर्सी वॉक काकुळतीचीं पावलां करुणेया नडिगे म्हणल्या अभियानाक हांगा येवच्या तशेंच परगवंत वस्तीकरच्या दैवी काकुळतीच्या भक्तिकांचो पाठिंबो आमकां भरपूर मापान लाभलो. मर्सी किट फॉर द नीडी, मर्सी किट फॉर द हंग्री ह्या लेंटन कॅम्पेनाचो ध्येय जावन आसलो. तुमकां तुमच्या उदार मनाच्या दुडबा सहाय्यान 1000 रुपयांची वरवीं गेल्ल्यो 500 किट्स हांगाच तयार करून 500 गरजेवंत कुटुंबांक आमी येदोळस वांटल्यांत. हें साध्य जालें फकत तुमच्या दयाळाच्या आनी काकुळतीच्या करण्या वरवीं. तुमकां शबासकी सांगातास दैवी काकुळतीचें आशिर्वाद सदांच तुमच्या जिवितांत वाळोवन दी. जेवणा पयलीं जेवणा उपरांतली धाकटुली मागणी तयार केल्लो बॉक्स आमी येदोळस लोकार्पण केला.
31 कार्डां ह्या बॉक्सांत 31 कार्डां आसात. एका कुशीक जेवणा पयलें आनी एका कुशीन जेवणा उपरांत मागचें तसलें मागणें. जे कुटाम सांगाता मागता तें बाळता, जे कुटाम सांगाता जेवता तें सांगाता रावता. जेवच्या पयलें मागोंक कार्डांच्या पुली मागणी खंडीत उपयोग जातली. प्रत्येक जावन तुमच्या भुरग्यांक जेवणा पयलें आनी जेवणा उपरांत मागोंक शिकयात. देखून ह्या एका उद्देशान आमी ही मागणी तयार केल्यांत. हे बॉक्स ही मागणी विकरापाक आसात. आयच्या दिसा 100 रुपये. हातून जम जाल्लो दुडवासो आयवज परत आमी दुबळ्यांक, गरजेवंतांक, भुकेल्ल्यांक, पिडेस्तांक वांटतल्या. कांतारा विणें फेस्त जायना. दैवी काकुळीच्या फेस्ताक सबारांनी तांचो वेळ दिला, तांचो ताळो दिला, तांचें संगीत दिलां. संगता येवन गायन केलां. भक्तीपणान गायन करूंक ह्या लितुरीच्या संभ्रमांत सकडांक संगता हाडलो मानेस्त जो सर. संगता स्तुका पॅट्रिक पेरेरा लीड गिटार, जूड फर्नांडीस बास गिटार, मेल्विन रॉड्रिगस डिस्प्ले, श्री मरियादास वायलिनिस्ट. तुमकां आनी सर्व गावपी गावपिण्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी कीबोर्ड वाजयलो तरणाटो मेलरॉय, तुकाय देव बरें करूं. आयचें फेस्ताचें जेवण उदारपणान स्पॉन्सर केलां मानेस रिचर्ड डिसोजा आनी कुटाम. तुमकां आमी सदांच आभारी. दैवी काकूळ रेतीर मंदिराची कोर कमिटी सांत आन्ना फ्रायरीक एक बळवंत हातेर. ह्या समितींत 35 संदे दुसऱ्या फिरगेजीची क्रियाळ आनी सक्रीय जावन हांगासर येवन संदर्भा प्रमाणे ह्या थोडे फावटी सदांच म्हणले बरी वावुरतात. तांचो एकवट, तांचो एकतार, मागण्याचो स्पिरीट, सेवेचो मनोभाव, तांचो उमेद, तांचो तो उत्साह आमकांय प्रेरण. हांगासर घडच्या हर एक धार्मीक कार्याक ह्या समितीचो, ह्या संद्यांचो आमकां आदार सुखान आसतना लाभता. 500 मर्सी किट्स 2 घंट्यांनी पॅक केल्ली शाती तांची. कापुचीन फ्रादींचेर अभिमान आनी गौरव दवरून तुमी करच्या निस्वार्थ सेवेक दिनवासाच्या भुगण्यांनी आमी धन्यवाद पटयता. सुवार्थ प्रगट करूंक मिडिया आमी वापरता. मिडिया मिसावांत आमकां कुमोग करता. रवीन मार्टिस हांगासर आसा. अवरोरा स्टुडिओ मीस देवाचें उतर, सर्माव, शिकवणू, रेतीर, आराधन, कांतारां, डॅन्सां आसलें आसा तशें. मुरये संगी 9 दीस, 40 दीस पास्का दिशें अशीं हेर कार्यक्रमां ताचे वरवीं कॅपुचिन्स मँगलोर यूट्यूब चॅनलांत येदोळस अपलोड जाल्यांत. बेगीनच आमी आनी 2 कार्यक्रमां आरंभ करता आमच्या यूट्यूब चॅनलांत. पयलें जिणये वाटुली आल्पुली आनी एक राजावी सवाल आनी भावार्थी जबाब. रवीन, तुका देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू. आयचे मीस डिवायन वर्ड टीव्हीचेर लायव्ह प्रसार करूंक, तशेंच हेरां दिसांनी मीस रेतीर आनी आमची हेर धार्मीक कार्यां टीव्हीर प्रसार करूंक कुमक दिल्ल्या जैसन मास्करेनस आनी आयच्या फेस्ताचो संभ्रम जिवाळ दवरूंक कुमक केल्ल्या अरुण डिसोजा रोज रेंजर्स, क्रिस्टोफर मास्करेनस, क्रिस इलेक्ट्रिक्स साउंड सिस्टम, अरुण डिसोजा सोजा इलेक्ट्रिकल्स. तुमकांय देव बरें करूं. हांगासर आज 6 आल्तार भुरगीं आसात. 2 एरन नांवाची, योवान, टियारा, एस्टन, स्टॅलन आनी एड्रियन. तुमकां भुरग्यांनो, आल्तार भुरग्यांक आमचे धन्यवाद. आयच्या दिसा आमी उगडास करता सर्व आमचे बेनिफॅक्टर्स, स्पॉन्सर्स, डोनर्स, वेल विशर्स एंड फ्रेंड्स. आमच्या कापुचीन फ्रादींच्या वावरांत, मिसावांत, सेवेंत तुमचो आदार भोव मोलादीक. विथ ग्रॅटिट्यूड इन आवर हार्ट्स वी से अ बिग थँक यू. गॉड ब्लेस यू.
उपकार हांव वाडयता सर्व सांतांना फरारीच्या सर्व कपुचीन फ्राद भावांचो आमच्या फ्रटर्निटीचो मलगडे याजक तांच्या मागण्या वरवीं आनी तांच्या मार्गदर्शना वरवीं संगतस म्हजे संगी वावुरचे फादर प्रेम फ्राद जॉन प्रकाश लोबो प्रकाश कुलासो फ्रेडरिक लॅन्सी स्टीफन आनी रोशन हर एका संगतीन तें न्हय हें अशें न्हय तशें अशें केल्यार बरें अशें आमी सांगता आमी वावर करतना ती एक खुशी वेगळीच तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. दैवी काकुळ रेतीर मंदिराचो डिरेक्टर सुडसुडीत गणगणीत दाटो मोठो फ्राद रिचर्ड क्वाड्रस ह्या दिसा नोवेनाच्या दिसांनी तशेंच ह्या फेस्ताक सगळ्यां सांगाता मेळोन वावुरला भोव सूक्ष्मयेन सकड वेवस्था करूंक तो कारण जाला. एक व्हड मिनत तांणी घेतल्या काडल्या तुका फ्राद रिचर्ड देव बरें करूं. मेच्या 23 तारखेर म्हणजे 23rd of May फेंटेकॉस्ट फेस्त फेंटेकॉस्ट आयतार ह्या फेस्ताक तयार जावन मेच्या 13, 14, 15 तारखेर कन्नडांत रेतीर आसतली. सांगातास पवित्रत्म म्हणजे बळ पवित्रत्म सो स्पिरीट आमच्या जिणेन जाय देखून फेंटेकॉस्ट आयतारा पर्यंत 13 तारखे तावन नोवेन आसतलें असो विवर आमी मुखार तुमकां दितले. हांव आज हांगासर आमच्या संगाता आनी हेर याजक आसात आमच्या कम्युनिटीचे न्हय पूण दुसऱ्या कम्युनिटीचे आमच्या फ्रांतियाचे. हांगासर आसा फ्राद आतां दोतोर रिच डॉक्टर डेनिस वेगस. फाटल्या 3 म्हयन्या आदीं रोमांत देवशास्त्रांत PhD सनद ताणें जोडल्या. तुमकां शबासकी आनी तुमकां कॉंग्रॅच्युलेशन्स. एक घडी उबे रावन तुमी जणवाई दाखोवची. फादर डेनिस MA संस्कृतांत डबल MA म्हजो तो प्रोफेसर सांगातास आमी बेंगलोर तत्वशास्त्र त्या संस्थेंत सांगाता वावुरल्या. आयच्या मिसाक येवन हांगासर सर्वां पासून मागल्या खातीर तुमकां देव बरें करूं. उडपी DSSचो PRO लोकसंपर्क अधिकारी कपुचीन फ्राद चेतन लोबो हांगासर आसा. तुमकां देव बरें करूं. एक घडी उबें रावचें. फ्राद जीवन डिमेल्लो आमच्या प्रांत्यांत नॉविस मास्टर तो जावन आसा. फ्राद फरंगपेटून तुमी आयल्यात. तुमकांय देव बरें करूं. आनी आमच्या संगाता आसा आमच्या प्रोविन्शियल सल्लागारी आमकां शेजारी आत्मज्योती फ्रायरींत वावर दिवन आसात. ह्या रेतीर मंदिराक येवंक कारण जाल्ले फ्राद पीटर सिप्रियन डिसोजाय तुमकांय देव बरें करूंक. कोणायकी सेवाक वर्गणी करूंक मोन आसा तर तुमी थंय स्टॉलाक वचून ಕರೆಯಿತು. ನಿಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ದೈವ ಕರುಣೆಯ ಹಬ್ಬದ ಶುಭಾಶಯಗಳು. ಮೇ ದ ಡಿವೈನ್ ಮರ್ಸಿ ಫಿಲ್ ಯೋರ್ ಹಾರ್ಟ್ಸ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಹೋಮ್ಸ್, comfort you and heal and protect you. The Capuchin Friars remain ever grateful to you, and we, the Capuchin Friars, love you all. God bless you. आमच्या घरांत आमच्या फ्रायरींत रावन आमकां आमची सेवा दिवचे भोव पातयेणेन विश्वासान काम करची भुरगीं आसात. रॉनी डिकॉस्टा, जोएन डिसोजा, स्टीफन, फ्लोरीन, अलिशा, जुली, डॉली, क्लिफर्ड, तुमी खंय आसल्यार हांगा आसात तुमी, तुमकांय आमचे धन्यवाद. देवाची विंचणार आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. उबे रावन आमी मोगे भाव भयणीनो जायते धन्यवाद पाठोवचे अर्घ दिवचे कार्य मानादीक बाप मेल्विन सजानी सोलोन वेल्ले जावन आसा. आमकां सगळ्यांक उत्तेजन दिवन हर एका वेळा हर एका घडये म्हळ्यार बरी आमच्या संगाता ते आसोन सगळे ह्या सदाना प्रायरींत
संपादे पिओ श्रायनांत दैविक गुच्या रेतेरी मंदिरांत सगळे बरेपण हाडूंक कार्य रुवारी जावन आसात. हर एकल्याच्या मेटांक मेट दिवन म्हळ्या पर्यंत ते चलोवन आमकां पाठिंबो दिवन आसात. तांची सेवा वर्ती जावन आसा. ते आमच्या प्रांताचे वायस प्रोविन्शियल जावन आसात. तितले रेस्पॉन्सिबिलिटी काणकोण त्याच प्रमाणे आमच्या मंगळूर डिएसचे एपिस्कोपल विकार ते जावन आसात. ही सगळी रेस्पॉन्सिबिलिटी आसल्यार चड आनी चड कार्यक्रमां आसले आसा तशें आतां वर्ते जावपाचो सालाद संवाद हे सगळे ते करूंक तयार जाल्यात. तांची शाती वर्ती जावन आसा. देव वर्त्या तरान तांकां भलायकी दिवन म्हण मागता आसतना तुमच्या सर्वांच्या नांवी सर कापेजीन प्रार्थीच्या नांवी आनी गवळी बापाच्या नांवी हांव तांकां धन्यवाद पाठयता आनी देव बरें करूं म्हणटा. सर्गाचेर आनी उल्हास पाव कित्याक जाका तूं वोवंक फावो जाली तो आपणे सांगले बरी जीवन जाला. आमा पासो देवा लागीं माग संतोष आनी उल्हास पाव अंकवार मोरये कित्याक समी खरंच जीवन जाला. प्रार्थुया. ये देवा तुज्या पुता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताच्या जिवनपणा वरवीं संसार संतोशांक तुवें दया केली. ताचे मागीर अंकवार मरये मारिफात ससनाची जिणी सो संतोष आमकां लाभासो कर म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया मारिफात आमेन. सांजुजेक मागणें. बेसांव दिता पयलें. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमच्या मोगाळ बापान आपल्या एकल्याच पुताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं तुमकां सडवण दिली आनी आपली भुरगीं केली. आपलो आशिर्वाद तुमकां दिवन तो तुमची काळजां संतोशान भरू. जेजून जोडलेले सडवणे वरवीं बापान तुमकां पातकांतली सुटका दिली. ताच्या उदारपणाच्या वेळान आमकां आमच्या जिविताचे दायज फावो जावं. बाबार्था वरवीं जेजू बराबर पवित्र स्नानान तुमी पुनर्जीवन जाल्यात. आतां तुमचें जिवीत सारकें नवें आनी पवित्र जावन जेजू बराबर सर्गा शास्त्राच्या सुखाक तुमी पावो. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. वचोन यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. हाल्लेलुया हाल्लेलुया. सांजुजेक मागणें. नमान सुडवणदाराच्या राखण्या बगेवंत अंकवार मोरयेच्या पती देवान आपल्या एकल्याच पुताक तुजे तबेन दिलो. मोरयेन तुजेर आपलो विश्वास दवरलो. तुजे संगी क्रिस्त मनीस जालो. बगेवंत जुजे तूं आमकांय बापोय म्हूण दाखय आनी आमकां जिवितांत वाट दाखय. आमकां कृपा काकुळट आनी धैर्य जोडून दी आनी हर एका वायटा थावन आमकां राख. आमेन. मग जनवणाचेर आतां आशिर्वाद मागया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळा बापा आज तूं आमकां दिलें हें काण वर्तेदाराचें आत्मीक काणांत आमचें पोशण केलां. त्याच प्रमाणे शारिरीक काण तुवें दिल्लें आसता. ह्या काणाचेर तुजे विस्तार आशिर्वाद घाल. जें काण तयार केल्यांक जें काण आमकां फावो केल्ल्यांक कोणें तें स्पॉन्सर केलांगी तांचेर तुजे विस्तार आशिर्वाद घाल. तुजे कृपेचें देणें तांचेर देव दी. चड आनी चड मापान तांकां आशिर्वादीत कर आनी हांगा जमल्या सर्वांक तुज्या वर्त्या मोगान बर आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. अंतीम गीताक आमी तयार जावचें. मागीर तुमी हांगात बसा मोगाचें न्हू. जेवणाची मंडळ आमी तुमकां उपरांत सांगतालो. स्वादिक विस्ते काकुळती सो
चढवो